सर्वेस परामचा देवा तुका एकल्याक सफ व मान महिमा पदवी आनी राजवड की ससनाच्या ससनाक कित्याक हर एक वस्तू तुवें रचलाय हर एक जिव्यांक तुवें रचलाय जिवाचो स्वास न तूं भरलाय आनी हर एकल्याक तुवें अस्तित्वांत हाडलाय सर्वेस परा बापा ह्या पासून आमी तुका आर्गां दिता तूं देवांचो देव तूं रायांचो राय तूं धन्यांचो धनी तूं सर पदवेदार देव तूं जीव देव तूं खरो देव तूं नीज देव तूं जिवंत देव आनी ससनाच्या ससनांक तूं देव ह्या पासून आमी तुका आर्गां दिता तुवें एकल्यान मात्र पुर्विल्ल्या काळांत जावन अजाप अद्भुतां विजमितां आनी असर्यां केल्यान सरस प्रभापा ह्या पासून आमी तुका आर्गां दिता तूं एकलो सारंभ आनी अंत आल्फा आनी ओमेगा पयलो आनी निमाणो काल आज आनी सदां सर्वदां तूं एकलोच सरस पर देव ह्या पासून आमी तुका आर्गां दिता पदवेन तूं व्हरतो बोळान तूं व्हरतो सक्तेन तूं व्हरतो जाणवेन तूं व्हरतो देखून ह्या पासून आमी तुका आर्गां दिता तशेंच भोवमुगळा बापा परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय ह्या दिसा बरी भलायकी दिलाय आनी खालतेपणान तुज्या पांयांतळा बसून तुका आयकूंचें खालतें काळीज दिलाय ह्या पासून तुका आर्गां दिता आवयच्या गर्भांत जावन ही घडी पर्यंत तूं आमच्या संगता रावून तुवें आमकां राखून सांबाळून व्हेलाय ह्या पासून तुका आर्गां दिता आयचो सगळो दीस तुजें उतार आयकून तुजी कृपा जोडून घेवन तुवें आमकां आपयलाय ह्या पासून तुका आर्गां दिता सकाळीं जावन तुवें विंचून काडलेल्या सेवका मुखांत तूं आमचे लेगीत उलोवन आसाय आनी ह्या आत्मीक देवळा विशयांत ह्या देवळाच्या शुद्धपणा विशयांत तूं आमचे लेगीत उलयलाय कितलें आमी आयकत हांव तितलेंच हें तुजें देवळ आमी शुद्ध करता आनी तुका रावचें बिडार तें करूंक आमी फावोस जाता देखून परत आमी तुका आयकूंक वयच्या वेळार आमकांच आमी तुज्या हातान घालतना वयसोम्या लोक सकड जीव सोण तुका आयकतलो म्हण तुवें सांगलाय तिस्स उर्बा तिस्स आशा आमच्या आई काळ जांत घाल आमी तुका जीव सोण आयकूंक आनी तुजें तावन मेळचें तें सर बरेंपण जोडूंक तूं आमकां फावो कर ह्या खातीर तुवें बसयल्ल्या त्या देवदूतांचो आदार आमच्या मुखल्यान पाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक ह्या हॉलाच्या मुखल्यान पाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक सगळ्या संवसारांत आसल्या तुज्या विश्वासी भुरग्यांच्या सेवकांच्या मुखल्यान पाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक तूं आदारा खातीर धाड तशेंच मार्गदर्शन दिवचो तो पवित्रत्म म्हजे थंय ह्या बाबणी भुरग्यां थंय ह्या वेळार आमची काळज मनान तस्करना तुज्या उतरांक चीत दिवंक तूं आमकां फावो कर कित्याक तुवेंच म्हणलाय जो चीत दिवन आयकता तो सुपळ जाता म्हणून ह्या सुपळ जिणयांच्या मेटान तूं आमकां मुखार व्हर हे मागणें आमी करता त्या तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन लोक सक्कड ताजी शिकवण आयकून विजमेत पावतलो लोक सक्कड ताजी शिकवण आयकून विजमेत पावतलो आपलें घर दार कुटाम या आपले गरजो या सर्व कामां कुशीन दवरून ताजें उतर आयकूंक आयिल्ल्या ताज्या मोगांत आयिल्ल्या देवाच्या भुरग्यांनो भावा भयण्यांनो युपी लखनव या बिहार तशी नॉर्थ सायडीर आमी पळयल्यार थंयसर गुरुकुलां आसात कितें आसा गुरुकुलां गुरुकुलां एके पांच स वर्सांच्या भुरग्यांक थंयसर सोडतात आनी हर एका रितीची तरबेती त्या गुरुकुलांत भुरग्यांक दितात एक 25 वर्सां पर्यंत थंय दवरून तांकां तरबेती दितात आध्यात्मीक तरबेती तातूंत खाली इंडियाची भुरगीं मात्र न्हय हर एक देशाची भुरगीं थंयसर येतात रशिया अमेरिका नेपाल ह्या जपान सर्व कंट्री जावन थंयसर भुरगीं येतात थंय आसल्या एका नेणट्या भुरग्यान थंयसर गुरुकुलांत शिकयतल्या एका गुरूक एक सवाल घालें खंय नेणटो भुरगो त्या गुरूक ताणें सवाल केलें गुरुजी जीवन एंदर येनू जिविसलिके मुख्यवादुद्दु येनू म्हणून ही संवसारी जिणी हांवें जिये जी जाल्यार ह्या जिणयेक म्हाका मुख्य जावन आसलेलें कितें प्रामुख्य म्हणलेलें कितें म्हणटना त्या गुरून ह्या भुरग्याक जाप दिली आनी म्हणलें मुद्दी बुद्दी आनी निद्दी ही मुरू सर्यागी इद्दरे नीनू येद्दी इल्लवादरे नीनू बिद्दी म्हणून कन्नडा समजताय तुमकां मुद्दी बुद्दी आनी निद्दी मुद्दी म्हळ्यार समजलें मू रागी मुद्दे
आमी शीत जेवतले न्ही मुद्दी म्हणल्यार रागी मुद्दे गोवांचे या दुसऱ्याचे बुद्दी म्हणल्यार बुद्ध जाणवाय समजणी गिन्यान बुद्दी आनी निद्दी म्हणल्यार न्हीद हे तीन तुज्या जिणयेंत सारकें आसा जाल्यार तूं उरताय ना जाल्यार तूं तुज्या जिणयेंत पडताय ಇದು ಮೂರು ಸರಿಯಾಗಿ ಇದ್ದರೆ ನೀನು ಎದ್ದಿ ಇಲ್ಲವಾದರೆ ನೀನು ಬಿದ್ದಿ ಆಜ ಮೊಗಾಚ್ಯಾ ಭಾವ ಭೈಣ್ಯಾನು ಹಂಗಾ ಸರಿ ಆಮ್ಕಾ ಯಾ ಜಿಣಿಯೇತೆ ಜಿಯೇತನ ಗರ್ಜ ಕಿತೆ ಮ್ಹಣ ಆಮ್ಕಾ ಶಿಕೈತಾ ದೇವ್ ವೈಮು ವೈಗಿನೆ ದೇವ್ ತಾಜಾ ಸೇವಕ ಮುಖಾಂತರ ಉಲೈತಾ ಅನಿ ಆ ಜೀವನಂತ ಜಿಯಂಕ ಗರ್ಜ ಕಿತೆ ಮ್ಹಣ ಆಮ್ಕಾ ಶಿಕೈತಾ ಅನಿ ತೀ ಶಿಕೋಣ ತುವೆ ಅನಿ ಹಾವೇ आज घेवंक जाय पवित्र बायबलांत देवाचें उतर तुमी वाचलां जावंक पुरो देवाचें उतर कितें म्हणटा की म्हणल्यार तें तुका तिसरे दिसा जिवंत उठयता म्हणटा कितें म्हणटा तिसरे दिसा तुका देवाच्या उतरांत जिवंत उठयचें जाल्यार जीव आसतना तुवें त्या उतराक जिवंत उठोवन धरिची जर जीव आसतना त्या उतराक तूं जिवंत उठोवन धरताय ते जाला मात्र तें उतार तुका आनी म्हाका जिवंत उठयतले मोगाच्या भावा भयण्यानो आमी खाली देवाचे उतार आयकोन आयकोन मोरचे न्हय ह्या खाली आमी देवाचे उतार दिवन दिवन मोरचेय न्हय ह्या खाली आमी देवाची सेवा कर्ण कर्ण त्या सेवेंत ती मोरचे न्हय तातूंत एक उद्देश आसा हांवें जिवंत उरच्या खातीर जायची कित्या खातीर जायची तुवें उतार आयकोवचें तुवें उतार दिवचें आनी तुवें देवाची सेवा करची क्रिस्ता बरी जिवंत उरच्या खातीर जायचे आमचे प्रयत्न तुम्ही बलून पळयला बलून वय मू त्या बलूनाक केदळा जीव येता कशें कळटा आमकां आमचो श्वास ताज्या भितर सोडल्यार मात्र ताका जीव येता हलता उडता भोंवता सोबाय दिता ना जाल्यार त्या बलूनाक जीव आसा गी करणी तो कांय मॅन्युफॅक्चर करून कांय फायदो एकच कडेन पडून आसता तो पूण केरना तुज्या जिवाचो श्वास त्या बलूनांत वेता तो काम करूंक लागता त्याच प्रकारे देवाचो श्वास देवाचे उतर ती जणवाय तुज्यानी म्हजे भितर वेताना आमी काम करूंक लागता केदळा काम करता देवाची जणवाय केदळा तुज्यानी म्हजे भितर येता उडला आमी म्हणला न्ही गी जेजू कायकोंक जाय म्हाका जेजू कायकोंक जाय परत परत सदांच म्हाका जेजूक आयकूंक जाय जेजूक आयकताना ती जाणवाय ती शिकोवण तुजे भितर येताना तूं त्या पुग्ग्या बरी कितें जाताय फुलताय भोंवताय उडताय दुसऱ्यांक सोबयताय मोगाच्या भावा भयणी एक ल्हानसो भुरगो जावंक परो तो आतां बकरे चरोवन आसा ह्या गोरवां फाटल्यान वसोंक आसा जर तो ल्हानसो दुबळो भुरगो हे देवाचे उतार आयकत जाल्यार थोड्याच वर्सांनी त्या बकऱ्यांचो गोरवांचो धनी आनी रायतो जातलो मोगाच्या भावा भयणी दावीद राय जाला की जावना दावीद राय बकऱ्यां फाटल्यान वतलो वेतलो गायरां फाटल्यान वेतलो थोड्याच वर्सांनी त्या बकऱ्यांचो त्या गोरवांचो धनी रायचो जालो त्या देशाचो रायतो जालो देव ताजे संगत आसल्या वरवीं देवाक ताणें आयकल्ल्या वरवीं आज तितलीच सोसणीकाय तुका आनी म्हाका देवाचें उतर आयकोवच्यांत आसली जाल्यार आमच्या मदें कोणच पिडेस्त गरजेवंत या हेड्ड मूर्ख म्हणलेलो मनीस आसताना आसलो जाणा ती तुमी जर तुमकां इतलीच सोसणीकाय देवाचें उतर आयकोवच्यांत तुका आनी म्हाका आसली जाल्यार ह्या सर्व लोकां मदें आयकतल्या मदें मूर्ख हेड्ड पिडेस्त गरजेवंत म्हणिल्लो आसाना आसलो जिबेच्या रुचीक आमी कितले सोसणीक दाखयतां चपाती आमी भाजून खातां कोंबो आमी उकडून खातां देवाचें उतर आमी जिवेंच खातां आजकालची सभा कशी आसा तुमी जाणात गी बेजार पावो नाका ते आजकालची सभा हे सभा म्हणलेले कशें आसा तुमी जाणात गी एका हॉलांत चिंता एक फंक्शन जाता वय मू आज एक फंक्शन आसा दुसरे दिसा त्या हॉलाक वसा त्या हॉलाची परिस्थिती अस्ताव्यस्ता कशी आसता आज फंक्शन जालें आनी दुसऱ्या दिसा तें हॉल तुमी पळोवंक वसा
डेकोरेशन केल्ले थंय हांगा लंबता, फुलां बावून थंय हांगा लंबतात, कदेलां तिशी निशीन, मेजां तिशी निशीन, सकला पळयल्यार कोयरे, कस्तळे, कप्पां, टिश्यू, आयस्क्रीमां, मासाचीं हाडां, शीत आसता गे आसा ना. आज कालच्या देवाचे उतर परगट तुमच्या सभांची परिस्थिती अशी जाला, पंक्षान जावन सोण गेल्ल्या लोकान उरलेल्या हॉला बरी जाला. हे म्हजे एक्सपिरियन्स एक्सपिरियन्स खंय जाणान गे तुमी. हांव फादर जेरी सांगता गोंयां वयतलो, खंय गोंयां, गोंयच्या गांवांत पार्रा हॉलांत आमी सोमारा दीस सकाळीं आमी पावतले हांव थंय. सोमार सकाळीं पावताना थंय आयतारा दीस बरीं फंक्शनां, काजारां आनी परत त्या हॉलान जातली. आमी सकाळीं वचून त्या हॉलाची परिस्थिती पळयली, आजवर एक म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. तिशीन इशीन अस्ताव्यस्त म्हणटा आमी कन्नडान. डेकोरेशन केल्लें थंय, कदेलां थंय, कप्पां, आयस्क्रीमां, जेवण, मोदें सुणी. आज ह्या देवाचें उतर परगट तुमच्या सभांची परिस्थिती अशी जाला, लोक अस्ताव्यस्त जाला, कित्याक खरी जाणवाय तांचे भितर नातलेल्या वरवीं. ब्रदर विक्रमान सकाळीं आज सांगलां, मोर्नांक गेल्या रे, काजाराक गेल्या रे, आनी हॉलाक देवाचे तर परगट तुमच्या सभेक गेल्या रे. आमची बुदी एकतल्याक, आमी बसचे एकतल्याक, आनी आमचे कितें वर्तन म्हणटात पळया कांयच फरक पडना. कित्याक कित्याक बेश्टेन जेजू क्रिस्ताच्या काळार लोक जीव सोडून आयकतलो, देखून हरी हरिनी लोक ताज्या संगता आसलो. मोगाच्या भावा भयणांनो, आसतान देवाचे उतर कशें आयकाचे? न्हीद सोडा या जेवण सोडा या जीवच सोडा, पूण आयकूंक जाय. जुवांचो वांजेल वसवर 15:25 वळ आयका. जॉन चॅप्टर 15:5 आयका. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे, जो कोण म्हजे ते रावता आनी जाचे ते हांव रावता तो या टेस्ट फळ दिता. जेजू थंय कोणी आसा जाल्यार तो कितें दिता? हे टेस्ट फळ दिता, फळ दिता. मोगाच्या भावा भयणी, जेजू थंय आसलो कोणी खाली वसाना, पळ दिनासतना वसाना, ताका आयकल्लो आनी ताज्या संगता जियेल्लो पळ दिता पळ. आज आमच्या जिणयेंती पळ ना, काजारी जिणयेंती पळ ना, कुटुंबाची कुटुंबांती पळ ना, पुरा खाली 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 पडला. कालें जालां खाली पडलां, देखून सगळ्यांनी काजार जावंक मुखार सरोवन वचो. खंय काजार म्हळ्यार समजता मू? लग्न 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 जावंक सगळ्यांनी मुखार सरोवंक नजो. खंय कोणाच्या काळजांत मोग आसा, बिरमोत आसा, कोणाक काम आसा, दुडू आसा, आनी तो दुडू कसो खर्चूंक उपयोग करूंक कळटा पळय, ताणें मात्र लग्न जायचें. खंय तुजें काजारी जिवीत सारकें जायचें, तुजी फॅमिली कुटुंब सारकें जायचें, तुजें बिजनेस सारकें जायचें, तुजें काळीज मोन अंतस्कर सारकें जायचें जाल्यार कोणा थंय येजे? आज लोकांक देवाचें उतर नाका, देवाची जाणवाय नाका, पूण आशिर्वाद जाय. गो बायलां मध्ये मोग जाय, कुटुंबांत सोडदोड जाय, ग्रेस्तकाय जाय, पूण देव तुमी केन्ना पणस कातरी लाय? पणस कातरूंच्या पयले हाताक कितें पुसतात? तेल पुसता वय मू? तेल पुसून जर पणस आमी कट केल्यार कितलो प्री जावन आमकां कट करूंक जाता की जायना? कोयतेक आनी सुर्येक आनी हातांक गेलें तेल पुसून तुमी पणस कट करा, बरें जाता वय मू? तेल पुशी नासतना पणस कट करा, कितें जाता? सुरी इधर घेता, आतां की धरता, पेपारी धरता, पुरा कडेन धरता वय मू? देखून तें तेल आसा पळया, इस्स जाणवाय हें तेल वत्स पवित्रत्म. मोगाच्या भावा भयणी, तुज्या जिणयेंत हें तेल वो पवित्रत्म वो जेजू आसताना तुका कुटुंबांत कांय खंयसरी लागना. समजता म्हजी शिकोवण? तुज्या हातांक, बोटांक, पांयांक, जिबेक, कानांक, दोळ्यांक कोणी लागनात. ही ह्यो जेजू आल्यार हें तेल आल्यार कांय लागना. पूण तुमी हें तेल नासतना, पवित्रत्म नासतना, जेजू नासतना तुमी आमी करता पळया. हें तेल आतां घालिनासतना कातरिल्ल्या पणसा बरी थंय हांगा तुका पुरो चिटकाता. दोळ्यांक लागता, हाताक लागता, सुर्येक लागता, पेपराक लागता.
आणि आपले ऐकून दिता पाय आणि आपले बरें करूं आस भोव गरजेचें उतार तें जेजू विणें तुका फूल ना म्हणटा जेजू आसा जाल्यार तुका भरपूर फळ आसा म्हणटा जॉन चॅप्टर 15:5 परते आनी एक पुढे ऐका वय हांव दाखवाल तुम्ही फांटे वय हांव दाखवाल आनी तुम्ही फांटे जो कोण म्हजे ते रावता आनी जाचे ते हांव रावता तो यथेष्ट फळ दिता तो यथेष्ट फळ दिता आज आमी ऐकला आईच्या वासपांत दावीद रे सरेस्वरा संगात आसलो ताज्या मोगांत आसलो ताका मनवाल्लो देखून ताज्या काळजांत एक आशा उपजाता कसली आशा म्हज्या देवाक आमकां खाली आमच्या मंदिराची पडून गेला केन्ना आमकां देवाच्या मंदिराची खंत जाता पळय ह्या मंदिराची तेदळा देव आमकां आशिर्वाद घालता आमकां खाली आमच्या मंदिराचे मात्र पडून गेला देखून ते सारखे करूंक जायना आमकां मोगाच्या भाव भयण्यान मागीर पाटयोन परते आनी वळवास आयजा ह्या चॅप्टर 58:12 पयले आयका कित्याक पळया थंयसर कितें म्हणटा देवाचे उतर आयजा ह्या चॅप्टर 58:12 वाच आदीं तावन पाड पडून आसात त्या तुमच्या शहरांचे पुनर्निर्माण जातले पाड पडलेल्या शहरांचे पुनर्निर्माण कशें जाता हांगा 5 दिसांची वस्ती रेतीर केल्ली जाणात वयमो वयगी न्हय तुमी आज तांणी दिल्ली साक्ष आयका लागी पळया कसली उर्बा कितें आमकां जाणवाय मेळ्ळी कितें आमकां समजणी मेळ्ळी ब्रदर विक्रम आनी त्या भयणीचो उल्लेख केलो तुमी सकाळीं आयिल्ले आनी जावं पुरो आयकूंक ना आयिल्ल्या दुसरे दीस त्या भयणीन हांगा बसून अर्घां दिताना सांगला सोम्या म्हाका बसोवंक जायना म्हाका खंत आसा धडधड आसात भिरांत आसा म्हाका खंत म्हज्या भुरग्यांची म्हाका बसोवंक जायना आयकूंक जायना पूण रेतीर जाल्या उपरांत ब्रेस्तरा दीस तिणें साक्ष दिताना म्हणलें न्ही जाय की म्हाका म्हज्या भुरग्यांची खंत आसली पूण हे देवाचे उतार आयका जाणा म्हाका तांचो उगडास येवना म्हणलें तिणें ह्या शहराचें पुनर्निर्माण जालें की जावना जाता नव्यान तो बांदता देवाची जाणवाय तुका कळीत जाताना ती सतां तुका उगडापी जाताना ताजो ताजो पवित्रत्व तें शहर नवें करता तिणें तिजीच साक्ष तिचो अनुभव आमच्या मुखार दवरतना म्हाका जाल्लो कितलो संतोश कोणीय देवाचे उतर आयकून भिरांतीतान भायर येता जाल्यार म्हाका जाता संतोश मोगाच्या भावा भयणी कोणी देवाचे उतर आयकून नवो जाता नवें शहर जाता आनी नवो मनीस जाता जाल्यार म्हाका उतार दिल्ल्याक इतलो संतोश भोगता तुमी जाणान गे म्हाका म्हणून न्हय ह्या म्हज्या बाबांक ह्या फादर जेरीक आमकां कोणीय जेजू थंय परताली आनी जेजूक साक्ष दिली म्हणल्यार आमकां व्हर तो संतोश सांगतात न्ही गे 1 इंच रून जाता कितें हाडतें पूण आमकां मुखार वास आमकां आमची खंत चड जाला मुखार वास आनी पुरातन बुन्यादींचेर तुमी नवी घरां उबी करतल्या आमकां आमची घरां जाता वर एक मात्र देव जाय जे आमची घरां जातर आमकां ह्या घराचे कांयच पडून वसोंक ना तुमकां सांगल्यार बेजार जावंक पुरो आयकताना पूण म्हाका सांगूंक बेजार ना म्हज्या सोम्याक साक्ष दिवंक हांव एक कितें म्हणटात न्ही गी एक तिबो मिरी वर एक हांव चुकोन वसाना हांगा खेळानासतना एक भयण येतली मागण्याक 2 वर्सां पयले लॉकडावनाच्या पयले कळनासतना एक भयण येतली तिका रावूंक बिडार नातिल्लें भाड्याच्या बिडारान ती आसली जायत्या पोटी तिणें म्हज्या लागीं सांगिल्लें ब्रदर म्हाका रावूंक घर ना म्हजे खातीर मागा म्हाका आमचें म्हणलें बिडार जावंक म्हूण हांवें सांगलें बाये खंडीत तुज्या खातीर हांव मागतां आनी हांवें मागलां हांवें म्हजो वेळ आसो त्याग करून हांवें तिच्या खातीर मागलां उपरांत तिचें बऱ्यांतलें बरें घर सरस्परान तिका फावोंक बांदूंक कुरपा दिली आनी तिच्या घरांत वखलाकी हांव पावुल्लो पूण मोगाच्या भावा भयणी केन्ना तिचें हें संवसारीक घर उबें जालें पळया ताज्या उपरांत तिणें हांगा पांय दवरूंक ना केन्ना तिचें संवसारी बिडार उबें जालें ह्या बिडाराची तिका खंत गेली आनी फाटल्या गेल्या त्या हप्त्यान जस म्हाका खंत मेळ्ळी ती भयण हॉस्पिटलांत आसा आनी सिरियस आसा म्हूण जाल्यार ह्या वस्ती रेतींत आसल्या कडेन हांवें तिच्या खातीर मागणें केलां मोद्याकात एक पडी ती आमकां मेळिल्ल्या वेळार आमी सांगलां बाये खंय आसात तुमी दिसानांत मागणें सुरू जालां देवाचें उतर सुरू जालां दिसानांत ना ना येवंक आसा येवंक आसा व्हडलो फादर जेरीनी सांगिल्लें तुमी एक आयकलां वय मू आमी तुमकां बेश्टवचें न्हय तुमी चिंती नाकात बेश्टयता म्हणून ही सर्वेस्वराची सकत तुवें हांवें जाणा जावचे खातीर सांगचें हांवें म्हज्या जेजूची पदवी तुमकां कळीत जावचे खातीर हांवें सांगचें फादर जेरीन सांगलें आयकलां मू
एक बहण आणि कुटाम सगळे वस्ती रीती रेडी झाले. पण त्या बहिणीन म्हटले ई नका, आणि एक महिन्यान पळया मदेंस हार्ट अटॅक आयले, ती गेली, तिका फावो. आज आमकां बरें सांगलां, सर्वेश्वर मेळटा तेदना तेका तो लागी आसा तेदना ताका उलो मारा म्हणून. आज आमची आळसाई, जेवणा खाणाक आमी आळसाय करिना, ब्रेकफास्ट करूंक आमकां आळसाय ना, टायम टू टायम आमी एक्सरसायज करूंक आळसाय करिना, टायम टू टायम वॉकिंग करूंक आमकां आळसाय ना. पूण ह्या बिडाराची आत्मीक देवाच्या बिडाराची मात्र आमी आळसाय करता. आमकां आमचे संवसारी बिडार जातीर आमकां कांय दिसना, पूण देवाक दिसता. आज तू खंयच्या इराद्यान ह्या हॉलांत येवन देवाच्या पांयां तळा बसून आयकताय तो जाणा मोगाच्या भावा भयणी. आज येताना तू कितें इरादो घेवन आयलाय तो जाणा. ब्रदर विक्रमाने सकाळी आमकां सांगला, आमी मनशांक मानवंक सोदता म्हणून. आमचे इरादे सरस्पर जाणा. हा मुखार वास. फूट भरून दिवपी आनी पाड जाल्ली घरां नव्यान बांदपी अशें तुमकां म्हणटले. जाणवाय देवाची स्विकार केल्या रे, ताज्या उल्याक आमी पाळो दिल्यार मोगाच्या भावणीनो. ते शहर नवे, ते बिडार नवे, आनी नव्यान बांदतली, नव्यान उबारतली म्हण तुका आनी म्हाका कशें पळय सोम्या ते संतोश आसा पळय. आमी आज खंयच्या बिडाराक चिडकाले? ब्रदर विक्रमान बरी आमकां ब्रदर विक्रमा मुखांत देव उलयला सकाळी वयमू. खंयच्या देवळाची जागृत करीची? संसारी देवळांत आसचो देव खाली पात्रांचो. खंयचो? इगर्ज पळया, दिवळ पळया, मस्जिद पळया, देव आसात. पूण खंयचे देव आसात? पात्रांचो देव तिनी कडेनी आसा, जाय जाल्यार आसा जिवो देव थंय तूं बिडार करिना म्हण आज आमी आयकलां. जिवंत देव थंयसर बिडार करिना. जिवंत देवाचे बिडार तुजे हे म्हजे हे. आतां पाटी वस बाय परत्यान ती वास. जॉन चॅप्टर 15 वस बाय परत्यान वास. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे. हांव दाखवाल आनी तुमी फांटे. जो कोण म्हजे ते रावता आनी जाचे ते हांव रावता तो ये टेस्ट फळ दिता. तो ये टेस्ट फळ दिता. केदाळा जेजू ते रावल्या रे, तूं आनी हांव ये टेस्ट फळ दिता. देखून तूं आज जेजूच्या बायां दळा कित्याक आयलाय म्हाका सांगचें ना, म्हाका सांगचें नाका. तुजो जेजू जाणा, म्हजो जेजू जाणा आमी कित्याक आयल्या म्हणून. येतात जायते येतात मोगाच्या बाबडेन, जायते येतात. जेजू क्रिस्ताच्या काळार ताज्या फाटल्यान जायते आयल्यात. कितले आयल्यात? आज आमी आयकला न्ही, हरी हरी न्ही लोकांचो जमो, बरोवन बरोवन लोक ताज्या पांयांत आयला. पूण येतेले कित्याक? हे गरजेचे. लूक चॅप्टर 9 वर्स 57 वास, लुकाचो वांजेल वस वर 9:50-7 आयका. कित्याक येतेले? आपली वाट धन ते मुखार वेताना कोण एकलो जेजू लागी म्हणालो. कोण गी एकलो जेजू लागी म्हणालो? वेताय थंय हांवी तुजो पाटलाव करून येता. कोण गी एकलो म्हणटा थंय देवाचे उतर. कोण गी? कोणा फाटल्यान येते आसा? म्हाका दिसता खंय गी जेजू विशयांत ताणें आयकल्ले. वो आजापां करता, वो विस्मितां करता, आज्या लागी आज्या सांगात गेल्यार रांदी जे म्हणून ना, वो धर्माक जावाणी दिता, पीड आयल्यार वो गूण करता, दोळ्यांची दिश्ट मंदू जाल्यार वो दिश्ट दिता. सगळें सोडा, उदकांत पडल्यार वो भायर काडता. मात्र न्हय, खंय मेलो जाल्यार वाका जीव करची पदवी. अशें आमच्या मदें सभा सभार जाण आसात. एक पावटी फादर जेरीन सांगलें, तुमी आयकलां गी, एका भयणीन फोन केलें खंय, पात्र हांव तुमच्या सांगात रावोंक येता म्हणून. तुमच्या सांगात रावण म्हणून, तांच्या सांगात रावण शिकोवण दिवंक न्हय. कित्याक? हांगा पुरा रेडी आसा न्ही गी, वर्साक हांगा 4 पटी जेवण आसा म्हण तिणें चिंतला. वो हें जेवण सदांय आसा न्ही. पादो जेरी सांगात रावल्यार कांय खंत? म्हाका ना, रांदूंक ना, धाडूंक ना, पुसूंक ना, सगळ्यांत रेडी आसा. हांगाय वो मुनिशी तशेंच. ह्या जेजू लागी ताका वळखीचोय न्ही, ताका आयकल्लोय न्ही, कांय गी न्ही. कोणगी एकलो खंयगी पळयला? आनी 5,000 लोकां जेवण दिल्लें. खंयगी पळयला? आनी पिडा गूण केल्ली?
कहींगी पोले लाने पिड़स्तान गुण के ले कहींगी पोले ला मेल लांग जू के ले जी जुकता ने तो डांस संगा जेमनो नाता जनतस कर तो जाना की ने ना आ कहींचा ईरा दयन वो आई लो बाउडो कुंगी एक लो जी जू जाना देखो ना तू जा संसारी का मांग मुझे ते जागो नाम उनता जी जू तू का भले की जाए खान जेवन जाए आणि अजपान जाय जाल्यार म्हजे लगीन काय ना खाल्ली आसा म्हणटा हांव मुखार आयका तो म्हणटा हांव खाल्ली आसा पूण जेजून ताका सांगले कोल्याक माटी आसा कोल्याक माटी आसात सुकण्याक गोंटेर आसा सुकण्याक बीट गोंटेर आसात पूण मनशा पुता पूण म्हाका माते तेंकूंक सयत सुवात ना आमचो देव दुबळो की ग्रेस्त देखून आमी पुरा ग्रेस्त काय वट्ट घेवन दवरला ह्या पोट्यार आसा वो दुबळो की ग्रेस्त तुमच्या घरांनी असा तो दुबळो की ग्रेस्त आणखी ग्रेस्त म्हण त्यात ताणें दूड पुंजोवन दवरिल्लो ताणें भांगार पुंजोवन दवरिल्ले ताणें रुपे पुंजोवन दवरिल्ले ताणें रास घालून दवरिलांगी खंयच्या रितीन तो ग्रेस्त आमी खंयच्या रितीन ग्रेस्त आता तोंडा दंपली तो आत्मीक रितीन ग्रेस्त जाल्या रे मोगाच्या भावा भयणांनो सारख्या एका देवाचे उतारे आमच्या घरांनी ज्या देवाचो फोटो दवरला पळया तो संसारी रितीन दुबळो देव कांयच नातलो देव कांयच जमो करी नातलो कांयच पुंजय नातलो देव आणि आम्ही त्या देवाचे फोटो दवरून आम्ही कितले राजकारण दवरला आमच्या घरांनी आमच्या काबाटांनी आमच्या बँकांनी आम्ही कितले राजकारण दवरला ताका घर ना ताका बिडार ना आणि ताका कांयच वैवाट ना देखून आज्या संगाता गेल्यार बरे म्हाजेन दीस काडयेत म्हणलेल्याक वो म्हणटा म्हजे लगीन काय येन्नड दाल इज्जियान काली काली आमचे लगीन ह्या वेळार जायते आसूंक पुरो थोड्या लगीन आमच्या देवा लगीन कांयच नातल्या मोगाच्या बाबडीन तुज्या आनी म्हज्या लगीन कांयच आसचे ना आमचे म्हणल्यार कितें तुमी जाणात गी आतां आमकां आसा न्ही गी कूड आसा प्राण आसा आत्मो आसा ही बॉडी आसा वय मू बॉडी आसा गी ना येताना खाली बॉडी आयिल्ली मू वय गी न्हय आमकां नांव वरें नातल्लें नांव केदाळें दिल्लें 40 दिसा उपरांत नांव वरेक नातल्ले मनीस आमी आज आमची नांवां कितली कितली व्हड जाल्यां संवसारान वो ब्रदर वो प्रिचर वो पास्टर वो याजक वो इंजिनियर वो डॉक्टर ओ सायंटिस्ट ओ मंत्री तो कुतंत्री आज आमची नावां कितली कितली वोट जाल्या नावां नासतना ह्या संसाराक आयिल्ले आमी आनी हे पुरा कोणाचें जातलें मोगाच्या बाबा भयण्यानो पळया वो प्राण जीव आसा पळया तो वेता वाऱ्यार खंय वेता तो वेता वाऱ्यार केदाळार तुमी वस्ती रितीर केला जाल्यार फादरजीरी सांगता गाळी यक्कीन दवा म्हणून आंध्रा समजताय तुमकां म्हाकाय समजना ताणी म्हणचे गाडयो किन दवा म्हणून म्हणल्यार वारें मारलांगी विचारता हे पुरा गेल्ले वारें वाऱ्यांत भरसून आसा देखून एक एक पटी मारता एक एकल्याक प्राण जीव खंय वयता कोणी उलयना कोणी उलय इले उलया उलया प्राण जीव खंय वयता वाऱ्याक वयता आत्मो खंय वयता ज्या देवा लागीं तावन इल्लो तो थंय वयता कूड खंय वयता उज्याक वानाय उदकेक उदकाक वानाय आमची माती एक वेताय न्हय कोणाक वता तुमी माती एक राखून रावलात गोत्ता आसा म्हाका पूण माती मेळटा की कितल्या जाणांक माती मेळोंकूच ना मातयेक राखल्यांक उदक कसं मेळना 2 वर्सां पयलें पळोवं न्हय मातयेक राखल्यांक उजो मेळ्ळा पळोवं न्हय सदां कुडला तुमी हें विसरोन वेतात न्ही गी आणखी मातयेक राखा नाकात उज्याक वसोंक पुरो मातयेक वसोंक पुरो ह्या उदकाकय वसोंक पुरो फादर जिरीन बरयलें तें कांतार आयको न्हय तांचे मुखांत देव शिकवणी ती उलयला कांतारान ती उलयला वय मू आ मागीर निमाणे उरता घालें आमी पुंजयली ग्रेस्त काय एफडी LIC हें पुरा कोणाचें जाता रडतेल्यांचे नाटक करतात पळया गेलय मू सोडू गेलय मू काल्या गोत्ता हांगा सोण गेला म्हणून बेश्टे रडानान हांगा पोटली आसा म्हण गोत्त आसा पोटली पोटली आतां जायची
आमच्या देवाक ज्या देवाचे आम्ही आराधन करता, ज्या देवाक आम्ही स्तुती करता, परगट करता, संसारान दुबळो देव, ताका घर ना, ताका बिडार ना, ताज्या लागी ग्रेस्तकाय ना, ताज्या लागी दुडू ना, ताणें खंयच सोंपून जावंक ना. तसल्याक मात्र ताजी शिकवण समजता. देखून आम्ही कितली वर्सां जावन हांगा येता, हजेरी घालता, वेता, आमकां ती दैवीक जाणवाय मेळना. कित्याक म्हळ्यार आमची जिणी ह्या शिकोवणे प्रमाणे ना. नाजाल्यार तुमी म्हज्या बरी अस जाणवायंत उरूंक शकतल्यात. ही जाणवाय ताज्या बरी जिणी जी येताना तुका सरस्पर देव दिता मोगाच्या भावा भयणी. ही पयशांक हाडलेली जाणवाय न्हय, ही धर्मार्थ जाणवाय देव त्या मनशाक दिता जो ताका वळखला. आमी तुमी आयकतात न्ही, आमी हांगा ताका वळखला आमी म्हणून न्ही, कोण ताका वळखला तांच्या मुखांतर देव त्या जाणवायेंत उलयता. तुमकां ती चाश आसा जाल्यार सगळें सांडून सोडून तें जिवीत तुमी आपणूंक, म्हजो देव कशें संवसारांत आसतना कांयच धरिनासतना जियेलो तशें तुमी जियोंक आशेतात जाल्यार देवसाराक पयस करी जय मोगाच्या भाव भयणांनो. ओडलिया भावान बरी ही साक्ष दिला, तुमी आयकला. त्या भावान म्हणले न्ही की आमी हांगा पांच दीस रितीर करन वस्त रितीर करनी देवाळ शुद्ध करून गेल्लो, पूण तीन म्हयने मात्र हांव तें देवाचें उतर आयकून तें शुद्ध दवरूंक पावलो, उपरांत म्हाका जावना. देखून ताणें इंग्लिशांत मागलें, म्हाका इल्लें मुंडू मुंडू समजालें, पुरो समजूना, पूण एक उतर म्हाका सारकें समजालें. कोणें रेतीर केला पळय सोम्या तेणी त्याच कुरप्यांत हरएका दिसा देवाचें उतर आयकून तांकां जियोंक फावो कर. म्हज्या बरी ताणें तीन म्हयन्या भितर विसरून परत्यान संवसाराक वसूंक तांकां सोडी नाका म्हूण ताणें मागलें. करेक्ट गे बाये, थोडी भावार्थाचे साक्षी दितात पळया. सोम्या पुरा सोडना, हांव तुज्या फाटल्यान येला, हे पर आमकां आयकत ना. मागण्याक येतर म्हजें घर जालें म्हणल्यार हें पुर्णाक आयकता. मागण्याक येतर सैरीक म्हणली म्हणल्यार पुर्णाक आयकता. एन्ड्रू ब्रदरान येवन मागणें केलें तो बरो जालो म्हणल्यार म्हाका भट्टा फोनां येतात. ब्रदर आमगेर येता ती ती विसा विवळेक फुडें आनी एपडी आयकया बाय वास 20 वास. पूण जेजून ताका सांगले कोल्याक माटी आसा, कोल्याक माटी आसा, सुकण्याक गोंटेर आसा, सुकण्याक गोंटेर आसा, पूण मनशा पुता माते तेंकूंक सयत सुवात, माते तेंकूंक सयत सुवात ना. आज तुज्या आनी म्हज्या देवाची आमी आराधन करतल्याची जिणी पळोवया, हे शिकया आमी ताजे तावनाच. लोक ताजी शिकवण आयकतलो, आंगार पडून आयकतलो, विस्मीत पावतलो, जीव सोडून आयकतलो. कित्याक आयकून आमी ताज्या स्वभावांत ताज्या जिणयेंत येवंक आसा. देखून आमी सुरवेर म्हणलें आमी देवाचें उतर आयकून आयकून मरतेली न्हय, आमी देवाचें उतर दिवन दिवन मरतेली न्हय, आमी सेवा करन करन मरतेली न्हय, आमी ताज्या संगता जिवंत उरतेली मोगाच्या भावा भयणांनो. आमेन आमेन आमेन. ये आज तुजी मागणें, तुजी सेवा, तुजें उतर, तुजें प्रयत्न ह्या खातीर. देखून आमच्या सोम्यांक हिंच जायची. जेजूनच म्हणलां पळया मार्का सॉरी 12:7 बाय म्हाका जाय दया, म्हाका जाय दया, बलिदान न्हय, बलिदानाची गरज ना म्हणटा सरस्पर देव. आजी आयच्या वासपांती फादर जेरी मुखांतर देव आमच्या लागी उलयला, ब्रदर विक्रमा मुखांतर देव आमच्या लागी उलयला. बलिदानाची गरज, ताका आसची दयेची गरज मोगाच्या भावा भयणी. निजाय की आमकां देवातावन कितें जायची? दया जायचे वय मू. आमी ताजे तावन दया आशेतावन जाल्यार आमी हेरांक कितें दाखयची? दया दाखयची. जायत्या पोटी फादर जेरीने उतर आमकां सांगलां, जी दया दाखयतात तांकां दया मेळटली, जी दया दाखयनात तांची दया विणेंच न्हीत जातली म्हणलां. आतां चिंता म्हजे भयणी आसात हांगा, एक वरार ह्या 12 वरार जावंक पुरो तुजो मागण्याचो वेळ, तुवें मागणें करचो वेळ. त्याच वेळार तुजो घोव आयलो, तुजो पती आयलो, अळे गो जोर भूक लागला म्हाका एक म्हणटी वाड सायबिणें म्हणटा, तूं ताका वाडताय गी या अशें म्हणटाय. अळे म्हजो मागणें करचो वेळ, हांव मागणें करता अरे तुवें वसत बसाची, कितें म्हणटात तुमी? वाडतात गी? हांवें तेंचे म्हणचें पयलें वाडा म्हणचें. बिरमत बुकेन आयला, बुकेन आसल्याक मोगाच्या भावा भयणी तुजें खंयचें मागणें, खंयची शिकोवण, खंयची आराधनी ताका पडोवन वचना. पयलें कितें जायचें? भूक थांबाची. देव हेंच म्हूण तें आसा, दया दाखया. पयली एकलो बुकेन आयला ताका जेवंक दी, एकल्याक वस्तूर ना ताका वस्तूर दी,
एकलो पडला पहिले त्याचे घाई बांधे मा गिर मागण्याक उभे राव जितून सांगू ना गी हे तुझ्या भावा विरोध बहिणी विरोध किती असं झालं पहिले ओस ते सारखे घर मागीर मजा थांब लागी ये आता आता हांगा स्त्री असा ते तुमचे भुरगे रडता भुरगे नणते भुरगे रडताना ताका दूध जायचे वय मू आता आवय कितें म्हणटा भुरगें रडताना तूं रड म्हाकाय भूक लागता पयले जेवन येता मागीर तुका दूद दिता म्हणटात गी तुमी कितें म्हणटात तुमी भुरग्याक हांवें म्हाकाय भूक लागला तूं रड थंय पयलें हांव जेवन मागीर दूद कर तुका दिता म्हणटाय तूं कितल्या भुकेंत आल्या रे पयलें कितें करताय कशें आमकां पळया देवाक हें जाय भुकेन आसल्या भुरग्याक पयलें आवय कितली भूक आसता रे ती त्या भुरग्याक पयलें दूद दिता मागीर ती जेवता मोगाच्या भावा भयण्यान देवाक हेंच जायचे पयली दया दाखय हांवें परच्या वस्तेरे तरेन एक विशय सांगली ओट्टे किच्चो पोटासो उजो एक केळें जळच्या एक लॉरी लांकूड आसा त्या एक लॉरी लांकूड जळच्या उज्यांत उडयल्यार तें केळें 500 वरां लागतात खंय जळोवंक पूण तेंचं केळें एका बुकेल्ल्या मनशाच्या पोटाक उडयल्यार 500 मिटर तर कर घाता खंयचो उजो मारेकार वो उजो भारी मारेकार देखून कोण बुकेला ताच्या गरजेन पावा कोणाक गरज आसा ताच्या गरजेन पावा देवाक हें जायचे बलिदाना देवाक नाका पूण थोडे जिपुणा जिपुणा म्हणतात कन्नडान कंजूस मारवाडी असतात थोडे संसारान जिपुणा म्हणला कंजूस मारवाडी आमच्या आंगार मूस लेगून बसना खंय मूस समजता नोणा नोणा तो मूस आपल्या मेल्ल्या मोड्याचेर म्हणे बसता खंय बसून हाजे लगी खंय तरी म्हाका मेळात पूण कंजूस मनशाच्या आंगार वचून बसना खंय तो चिंता खंय हाजे लगी म्हाका काल मेळात त्या मुसाकी खंय तो सोडिना खंय थोडे आसात एकल्याक एकलो एक भांगाराचो हांडो मेळ्ळो खंय भांगाराचो हांडो मेळ्ळो इतलें भांगर आसलें तांतू ताका एकल्याक उखलून हाडूंक जावना गाद्यान तो 5 जाणांक धर न कशें म्हणून हॅल्प कर न घरा भितर हाडलो खंय भांगाराचो हांडो तो भांगाराचो हांडो हाडीत तावन ओ मनीस कांय ना जेवी ना पिये ना न्हीद ना हाका खंय येना सुमाराचे दीस जाले हाका वका आनी मोरोंक लागलेली परिस्थिती पळोवन विचारलें काय न्हय सैबा इतलें मेळ्ळां तुका कित्याक खंय नाय पिये नाय जेवी नाय न्हिदे नाय कित्याक खंत म्हणटाना ताणें म्हणलें खंय तांतू 9 नंबर आसा आनी 8 खंय आसात कितले नंबर बरयला हांड्यार 9 नंबर बरयला आनी 8 खंय आसात ते मेळटा वरे काय जेवी ना आमच्या मदें थोडे अशेंच कितले मेळ्ळ्या रे आमकां ते पावना आमकां ते पावना ते कन्नडान बरें म्हणटात दुड्डू आनी ब्लड्डू उणेय जावन वचो खंय चडय जावन वचो खंय दुड्डू ब्लड्डू पयशे आनी रगत चड जाल्यार डेंजर उणें जाल्यार दोनी डेंजर कितें दाखयचे आमी दया दाखया देवाच्या भुरग्यांक देवाच्या मंदिरांक जेवण आतां दया म्हणटना तुमी हेंचो चिंती नाकात काली जेवण दिवचे वस्तू दिवचे पळया देवाची जाणवाय दिताना ती मंदिरां बचाव जाता ती जायनात ह्या रितीन दया दाखोवंक जाता आज ही देवाची जाणवाय देवाच्या मंदिरांक वेताना कितली मंदिरां आमी दया दाखोवन आमी बचाव करता आमी म्हणजे आमी न्हय आमच्या मुखार देव करता सॉरी ही एक दया ताजे सांगता हांगा मेळोन स्तुती कर न ताजे आराधन कर न ताका महिमा दिवन ताजी जाणवाय घेताना ही मंदिरां पळया कशी कशी सुरक्षीत देखून मोगाच्या भाव भिणीन बलिदाना मागीर पयलें देव म्हणटा कितें करीचे दया दाखय हे सरस्पराक दया जायचे मोगाच्या भाव भिणान वास बाय परतून वास म्हाका जाय दया म्हाका जाय दया बलिदान न्हय बलिदाना न्हय ह्या उतरांचो अर्थ ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार तुमकां कळीत आसलें जाल्यार निरापराध्यांक तुमी केदीच अपराधी करते नात वास मुखार तर मनशा पूत
सब्बत असोदनी मनशा पुत कोण कित्याक म्हणले म्हण तुम्ही जाणात जेजून सब्बत दिसाच एका पिडेस्ता गुण केले वय मो वय की नाही सगळे जगा विरोध रावले वय मो कित्याक तुवें गुण केले की म्हण तो म्हणता सब्बतचो धनी सब्बत रसला कोणे सौ दीस वावर करना सातव्या दिसा विषवासो दीस रसलो कोणे याच सरस्परा जेजून मोगाच्या भावा भयणानो तो म्हणता आमच साब्बाताचो देणे साब्बात हांवें रसल्लो नाही तुम्ही साब्बाताचो देणे हांव जाल्ल्यान साब्बाता दिसा हांवें कितेंय करियेत पिडाय गुण करियेत मेल्ल्या की जिवटेत शिकवणी दिवयेत हांव कशी दया दाखोवंक आसा ती हांवें दाखोवयेत म्हण तो दाखोवन दिता मोगाच्या भावा भयणानो हांवें कशी तुमकां दया दाखोवंक जाय तशी दाखयत म्हण तो दाखोवन दिता सगळ्यांचे प्रॉब्लेम सुरू जावचे हांगा थांबून मध्य प्रदेशा कोलो प्रदेशा हांगा थांबून सगळे प्रॉब्लेम ह्या हांगा थांबून सगळें बरेपण सुरू जावचें हें घडटा आसलें जाल्यार देवाचें उतर आयकूंक जाता आराधन करूंक जाता स्तुती करूंक जाता तीन दीस थांबून तुमी जेवनात हांगा बसोवंक जाताय ना आमी कितल्या बरी शिकोवण दिल्या रे हे तुमकां ते नाका कितें जाय जे पयलीं इल्लेशें पोटाक पडोवंक जाय ओट्टे तुंबा केट्टादू म्हणटात कन्नडान ओट्टे तुंबा केट्टादू म्हणटात कन्नडान तुमी जाणात गी मोगाच्या भावडीन संवसारांत लोक थोडे हे पोट भरच्या खातीर वत धाडटात एका वेळाच्या जेवणा खातीर ते वत धाडटात पोट भरूंक थोडे हे आयिल्ले पोट जिरोवचे कशें त्या खातीर वत धाडटात दोन ग्रुपाचे लोक आसात एक ग्रूप ते भरूंक वत धाडटा आनी एक ग्रूप हे कशें इल्लें ल्हान करचें आनी इल्लें कितलें भरचें म्हण ताका वत धाडटा आसा थोड्यांक पळया खावन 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 भूकच लागना इतलें व्हड जालां घरा सांगतात घरा कितें म्हणटात भाई आज आज रांदचें नाका सेबिणें म्हाका भूक ना म्हणटात आमी कितें म्हणाचे जाणान गे कोणाक भूक लागना पळया त्या दिसा तुवें कितें म्हणाचे आज रांद गो आनी कोणा म्हणजे दुसऱ्यांक दी तुका भूक लागना जाल्यार तें जेवण दुसऱ्याक दी तुका बरी भूक लागतली मागीर समजताय आ कोणाक भूक लागना पळया त्या दिसाचें रांदून अनेकल्यांक दिया नातल्ल्यांक त्या जाणा तुका बरी भूक लागतली त्या आमलाचो ज्यूस पिया जे म्हण नानी भूक लागूंक थोड्यांक भूक लागाचे जाल्यार ही गुळयो घेयची कितें घेयचे टॅबलेट टॅबलेट घेतल्यार मात थोड्यांक भूक लागता आस्तावन येयलें जेवण रांदून दुसऱ्यांक दिया टॅबलेट घेवची गरज अनेकल्याची भूक तूं थांबयताय जाल्यार रे तुका हांगा भूक लागता पडटा बेश्टें दया म्हाका जाय दया म्हूण खाली उतार वचून वयचें न्ही मोगाच्या भाव भयणी गुंडायेचो अर्थ आसा गुंडायेची जणवाय आसा जेजूच्या उतरांत घरा रांदी नाकाय गो म्हाका आज भूक ना म्हूण सांगनाकाय आज रांद आनी दुसऱ्यांक दी म्हूण नातल्याक दिया म्हणा आज मोगाच्या भावा भयणीन आमचे मालगडे आसले पळय पयले गादे रोयतले भात हाडतले आनी कितें करतले एकच दीस शिकतले की भात ना हाण तांदू करन गोणयांनी घालन एक वर्साक ह्या वर्साचे मुकल्या वर्सा वरेक आमचे मालगडे दवरितले अनेक वर्सां जेवन उरल्यार मागीर ते खाली करतले आतांचो लोक कितें करता जाणान की हांव आमच्याच बैलांत गाद्यान पळयता लुवण हाडचेंच थोडो थंय गाद्यांचोच टेंपे भरतात आनी मिल्ला करून घालतात गाद्यांतच टेंपे भरून मिल्ल्या करून घालतात थोडीं जाणां पूण थोडीं जाणां घरा व्हरून ते गोणयांत घालून पयले तिरी बांदताले कोत आसा तुमकां तिरी तिरी बांदताली एक बेसायल्यांच्या घरा पळोवंक सोब कितली ती तिरी आतां ती खंय दोळ्यांक जाय म्हणल्यार पळोवंक मेळना तिरी बांदून दवरितले मालगडे केन्नाय भात विकी नातलेले ते दवरितले कोणीय गरजेक आयलो गरजेक आयला तांकां दितले तांदू आनी भात आतांचो लोक कितें करता भात त्या कुडले इकता तेज्या बदलाक पयशे आनी बंगारान दवरता पळया हें तूं गुंडायेचो अर्थ आसा आदल्या कालार चोर येयल्यार तांकां व्हरूंक कांय नातल्ले ते शंबर गुणी तांदू भात व्हरूंक जाताय तांकां तिरयेंतले आतां तुमी भात विकून तांदू विकून पयशे आनी इतलेशे बंगार दवरतात पळय ते तांकां व्हरूंक बरें जाता
इजी करून दिता आमी सोरांकी शंबर गोणितान दवरा कोणेय व्हरूंक जायना तेजे भांगारान दवरा तेंका व्हरूंक इजी जाता. देखून तांदूळ चड आसा, भात चड आसा, देवान दिल्लें चड आसा, दया दाखया हेरांक. सरस्वर देव म्हणटा म्हाका जाय दया. तुमची बलिदाना दबाजीक बलिदाना आनी संभ्रमिकी बलिदानाची गरज ना म्हणटा मोगाच्या भावा भयणांनो. दया दाखया म्हणटा हेरांक. कित्याक दया दाखयचे सगळे आयला खंयता मुखार आयका. जुआंचो वांजेला वसवर एक पयली ओळ आयका. एक आनी दोन वाच जॉन चॅप्टर वन वस वन आनी टू वाच. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो. कितें आसले? सगळ्यांच्या बायबलान तेंचो आसा मू वेळा काळा पयले. आनी आपली घट्ट वाच बाय तूं परत्यान वाच. वेळा काळा पूर्वी. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो. इगर्ज दिवळ मस्जिद बंगार रुपे तांबे लोंकाड. आज दाविद्रायन दिल्ले आमी आयकला न्ही. बंगार रुपे तांबे तवरे लोंकाड नातले. हांव तूं तुजो आवय तुजी बापय कोण नातले. कितें आसले? हें इल्लें समजाचें आमकां बरें बरें समजाचें. आज इगर्जीक वसना जाल्यार जायना म्हणटात. इगर्ज आसली बलिदाना मेळना जाल्यार जायना म्हणटात. बलिदान आसलें कितें आसलें? दिवळ आसलें, मस्जिद आसली, बंगार आसलें, रुपया आसलें, कितें आसलें? शब्द मात्र आसलो. आज आमचे लगीं तुजे लगीं म्हजे लगीं सगळें आसा, शब्द मात्र ना. न्ही आवय आसा, बापय आसा, भाव आसा, भयण आसा. आज तुजें काम आसा, बिजनेस आसा, न्ही तुका येवंक सोडिना. खंय धांवन आयला? तुजी आवय खंय धांवन आयली? तुजी बापय खंय धांवन आयली? तुजें बिजनेस खंय धांवन आयलें? सगळें आयलां शब्दा थावन देवा थावन. आज आमकां सगळें आसा मात्र तो दुसरी वळ तिक्के वास बाय आनी कितें बरें समजता. दुसरी वळ वास शब्द देवा सोवे आसलो. शब्द देवा सोवे आसलो. शब्द देव जावन आसलो. आनी तो शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीस तो देवा सोवे आसलो. मुखार वास सर्व वस्तू. सर्व वस्तू ताचे मारी फात रचन जाल्यो. आज आमी कितें म्हणटा? म्हाका पुरसोत ना, म्हाका काम सोडूंक जायना, म्हाका कंपनी सोडूंक जायना, म्हाका आवयक सोडूंक जायना, बापायक सोडूंक जायना. कांय नासतलें मोगाच्या भावा भयणीनो. आमी कांय नासतना आसलीं. आज आमी बिजी, आज आमी बिजी, आमकां पुरसोत ना. सगळें दिल्ल्याक आमी सोडलां, बॉसाक आमी सोडलां, आनी वस्तू आज आमी धरल्यात. कोणें सगळें दिलां ताका आमी सोडलां, आनी ताजे वस्तू मात्र तुवें व्याज धरून घेतलात. आमकां गाडी बेंजार करूंक जाय, आमकां लॉरी बेंजार करूंक जाय, आमकां बस बेंजार करूंक जाय, घर बेंजार करूंक जाय, पूण आमकां बेंजार करूंक नाका. जीवनातले गाडये आमी बेंजार करता, जीवना त्या गाडयांकी, पूण आमी गाडी आमकां बेंजार केल्ले जायचे, कार आमकां बेंजार केल्ली जायचे, पूण हें देवाचें मंदीर तुका बेंजार करूंक नाका. हें मंदिरांत देवाची शिकवण तुका घालूंक नाका. कांय नातलें तुज्या लागीं, कांय नातलें म्हज्या लागीं. आज सगळें आसा आनी दिल्लो तुका आनी म्हाका नाका. कांय नातलें तुज्या लागीं. आज तुजें बिजनेस तुका सोडिना न्ही गी, आज तुजें बायल तुका सोडिना न्ही गी, आज तुजो घोव तुका सोडिना न्ही गी, आज तुजी मांय तुका सोडिना न्ही गी. येवंक कांय नातलें तुज्या लागीं. सगळें ताज्या मुखांत आयिल्लें. आज आमी कितली निबां दिता, आज आमी खंय धांवन आयलां तें विसरलां. सगळें ताचे मारिपात आयिल्लें. कांयच नातलें, शब्द मात्र आसलो मोगाच्या भावा भयणी. आज तुवें आनी हांवें देवा मुखार कितलें खालतें जाल्यार इतें उणें. आनी मुखार तुमी सांगचे नात.
म्हाका मायन सोडूं ना, म्हाका बाबान सोडूं ना, म्हजें काम आसा, बिजनस आसा म्हण आनी मुखार तुमी सांगचे ना तांकां आयकूंक मेळचें ना. कित्याक म्हळ्यार कांयच नातल्लें, कांयच नातल्लें, सगळें थंय तावन, सगळें ताच्या तावन, सगळें शब्दांत तावन तें उतार मात्र आसलें. देखून जेजू क्रिस्ताच्या खालार जीव सोण तो ताका आयकतलो. आज आमच्या लेगीत वस्तू चड जाल्या ती, देखून आमकां वस्तू राखूंक जाय. सगळें दिलां तो नाका, ताणें दिल्लें आमी राखूंक पडलें. आज कोणें सगळें दिलां ताका सोडलां, आनी कितें दिलां ताका आमी छिडकाल्यां. आज आमी संवसारांत कांयच नातलें म्हणटा देवाचें उतर. तुज्या आवय नातली, तुजो बापाय नातलो, तुजें बिजनेस नातलें, हे कांयच नातलें. आज आमी कितें राखोन पडल्यां तें ताणें दिल्लें, तें ताज्या तावन आयिल्लें. आतां एक फुडें वाच बाय, एक आनी दोन वळ परत आनी फुडें वाच. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सोवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीस तो देवा सोवे आसलो. सर वस्तू ताचे मारी फात रचन जाल्यो, आनी रचलेली खंयची वस्त ताचे विणे आयलेली ना. भांगार नातिल्ले, पयशे नातिल्ले, काम नातिल्ले, बिजनेस कांय नातिल्ले. जाय आमकां भांगाराची आशा, जाय आमकां पयशाची आशा, जाय आमकां दुडवाची आशा. एकलो ल्हान भुरगो आसताना मागण्याक वयतालो खंय, ताणें एकच मागचें आसलें खंय, म्हाका भांगार दी देवा म्हणून. कितें दी? भांगार सोण तो खंय मागा नातुल्लो. खंय मागोन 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 काजार जावन एक भुरगें जालें ताका. भुरग्या जावन ताका काजार जावन एक भुरगें जाताना ताच्या मागण्याचो फळ मेळ्ळो. देवान म्हणलें खंय, भांगार जाय न्ही तुका, वस तुवें सांगलेलें पुरो भांगार जातलें म्हूण आसत. सांगलेलें पुरो भांगार जातलें. गेलो घरा, घरा गेलो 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 गेलो. पयल्लें घरा वयताना सिटआउटाचें हें मेळटा काले, पिल्लर मेळटा वय म्हूण. पयल्लें पिल्लरार हात दवर वयतानाच पिल्लर कितें जालें, कितें खुशी. हाका म्हणटात देव, हाका म्हणटात देव. भांगाराचें पिल्लर जालें. इल्लो भितर गेलो, चॅर आपडिलें, डायनींग टेबल आपडिलें, सोफा आपडिल्लें, पुरो भांगार जालें. कितें जाता, हाका म्हणटात देव, हाका म्हणटात मागणें करचें. पळय म्हजें मागणें कशें आयकलां देवान. आपडिल्लें भांगार आपडून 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 कितलो वेळ आपडितलो? पोटाक भूक लागना मागीर, लागता लागना सांगा. हांवें वडो सांगला न्ही, ओट्टे केट्टात दू, ओट्टे गिंता केट्टात दू, यावू इल्ला पोटा भूक लागना. निमाणें म्हणलें खंय, आपडून आपडून पळोवन पळोवन दादोशी जाताना बायलेक म्हणलें खंय, इल्लें वाड सैबिणी, वाड सैबिणी म्हणटाना बायले नाण स्टिलाची ताट दवरिल्ली. स्टिलाची ताट इल्ली पुस्तां म्हणटाना ती कितें जाली, ती भांगार जाली. ताट खावंक जाताय. मागीर शीत वाडलें बायलेन, परत्यान ताणें हात घालो, शीत कितें जालें, जेवंक जायना. जेवंक जाताय, भांगार खावंक जाताय. भांगार खावंक जायना मगाच्या भावा भयणी. निमाणें तें जेवंक जायना. भायर आसलो पूत, डॅडी डॅडी तूं केदार आयिल्लो, डॅडी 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 येवन म्हूण ताच्या खांदे ताच्या मांडयेर बसताना पूत जालो. जाय भांगार पुरो, पुरो जालें न्ही. पिल्लर भांगार जालें, सोफा जालें, सगळें जालें, बेड जालें, रुमां जालीं, वाटली जाली, शीत जालें, पुती भांगार जालो. पुरें गी तेणें म्हणलें, पुरो देवा, पुरो देवा, भांगार खावंक जायना. शीतच जायची नुप्पे बोडा पुंडू. वेळा काळा पयलें कांयच नातलें. देखून आमी देवाचें उतर आयकूंक त्या खालाचो लोक देवा कुर्डो नासलो. आज सगळें जालां. देखून सगळें दिल्ल्याक आमी सोडलां, ताजे वस्तू धरून आमी आसा. आज ताजे बगर कांयच नातलें म्हणटा देवाचें उतर. ताचे बगर खंयच नातल्लें म्हणटा देवाचें उतर. आज आमी निबां दिवन बसल्या ताज्या वस्तूंक चिटकाल्ल्या वरवीं. देखून सोम्यांची शिकवण आमच्या काळजांत वसाना, जाणवय आमकां रिगाना. कितलीं वर्सां तर आमी येता आयकता चलता हाजरी घालून.
तुमका इल्ले दुख कोण पुरो निंगी दुखताय ना निंगी दुखलेला की असा वाकात मुणियो बघा वसवर 20 आणि 8 23 ओळायका दुखलेला की वाकात असा मुणियो 20 आणि 8 23 ओळायका प्रवाब चॅप्टर 28:23 वाच बाय जी बेन सैलाप करतेल्या मनशा प्रास सुख दाखवून दितलो मनीस सुख दाखवून उक्त्यान सुख दाखवून दितलो मनीस दयेक सड पात्र जातलो केदळा पात्र जातलो हांवें अशें उलयल्ले वरी तुमकां इल्ली बेजार जावंक पुरो तुमकां इल्लो राग येवंक पुरो पूण म्हज्या सरस्वराक राग येनात तो म्हजेर दया दाखयता जिबेने सैलाप करतेले जायते आसा त्या संवसारान न्ही काजारा दीस कितें मागतात भलायकी सत्त मागतात गी आसले आसले बरी सांगतात गी ना न्ही देव भिरांतीच्या कुटुंबांतलो मागण्यान भरलोलो आहा कितें सैलाप मागण्यान भरलोलो देव भिरांतीच्या कुटुंबांचो ताजी न्हीज जिणी काय म्हणजे मुखार दोर लागी त्या भुरग्याक रातीन सकाळचे आयिल्ल्याक बिरमोद भुरगें आयलां पळय ताजेर विश्वास दवरून ताका राती कळटा वो कसलो म्हणून जिबेन सैलाप करतल्या मनशा प्रास गोड गोड उलोवन वयतल्या प्रास चूक दाखोवन दिवची बरी म्हणटा तसल्यांक सरस्पराची कृपा लागता म्हणटा देवाचे उतर तस जाल्यांक देवाची कृपा लागता मोगाच्या भावा भयणांनो देखून आमी शिकोवण आयकून कांय फायदो ना ती उतरां तुज्या आनी म्हज्या काळजांत खंचोंक जाय जुवांचो वांजेल जॉन चॅप्टर 15:7 आयका जेजू कितें म्हणटा जुवांचो वांजेल अवस्वर 15:7 वाच तुमी म्हजे ते रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें आमी जेजू थंय रावाचे आनी जेजू आतां म्हजी उतरां म्हळ्यार ती बायपाटां न्हय मोगाच्या भाव भयणी अशें चिंती नाकात इल्ली बायबलान चिंतली इल्लीशीं उतरां इल्ली अवस्वर ओळी बायपाटां करचे आनी जेजू म्हज्या लागीं आसा म्हणचे न्ही खंय आसूंक जाय तुज्या काळजान ती खंचोंक जाय देवाची उतरां आनी सतां ही शिकोवण हांगा खंचोंक जाय तें धाडलां कन्नडा बायबलान तें बरें बरयलां ನಾನು ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಗೊಂಡಿದ್ದರೆ ನೀವು ನನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ನೆಲೆಗೊಂಡಿದ್ದರೆ ಮುಂಡ್ಲ ನೆಲೆಗೊಂಡಿದ್ದರೆ ತುಜ ಕಾಳಜಾನ್ ಖಂಚಾಜಿ ಅತ್ಮ್ಯಾನ್ ಖಂಚಾಜಿ ತೋಂಡಂತೆ ಚಾರ್ ಬೈಬಲಾತ್ಲಿ ಬೈಬಲಾಂತ್ಲಿ ಉತ್ತರ ಬೈಪಟಾ ಗೆಲ್ಲ ಕೂಡ್ಲ ತೋ ದೇವಾಸ ಬುರ್ಗೋಯಿನಿ ಪ್ರೀಚರಿನಿ ಯಾಜಾಕಿನಿ ತೋ ಈ ಖರಿ ಜಾಣುವ ಸತಾ ತುಜ ಕಾಳಜಾನ್ ಖಂಚಾಯಿಲ್ಯಾರ್ ಮೊಗಾಚ ಭವ ಬೈಣಿ आज आमकां ही जाणवाय नाका आमकां भांगार जाय आमकां रुपें जाय आमकां ग्रेस्तकाय जाय हें नाका एकलो करोडपती मनीस आसलो खंय कोण आसलो करोडपती ताका ताज्या दुयेकी दिवंक जाय आसलें करोडपतीच्या घरा कोणाच्या घरा ग्रेस्त मनशाच्या घरा आपल्या दुयेक आपोवन घेवन तो गेलो करोडपतीच्या घरा करोडपती कितें करनासा जाणान घे वेताना वो मातयेंत पडुल्ले 4 तांदळाचे कण एक एक तांदळा कण तो विसून आसा मातयेंत पडुल्ले आनी चेडवाच्या बापायन हे आनी चेडवाच्या पार्टीची वयताना उलोवन उलोवन असो गेली खंय आमी चिंतल्ले वो करोडपती म्हणून वो नांवांचो मात्र करोडपती न्ही जाय की वो भिकारी भिकारी न्ही जाल्यार तांदळांत पडलेले ते 2 मातयेन पडलेले 4 तांदळाचे कण वो विस्ता गी म्हणून उलयल्लें ताका आयकालें तो जाल्यार विंचरूनच आसा आयकून हेणी म्हणलें कितें जाल्यार कशें आंगवरेक आयल्या न्ही इल्लेशें च्या उदक पियोन ताका एक पोटी मारून आमी या म्हणून संबंद घट कर न्ही या म्हणून ते घरा भितर गेले वो मालगडो मनीस मातयेन पडलेले तांदळा कण पुरा विंचून आतां भितर घेवन आयलो उलोवणें जालें उलोवणें जाताना त्या मालगड्या मनशान म्हणलें जेवन वसा म्हणून कशें आयल्यात न्ही जेवन वसा म्हणून ताणें जेवंक वाटले दवरिले खंयचे वाटले दवरिले बंगाराचे वाटले दवरले ताणें चेडवा गेल्या पार्टीच्या खंयचे वाटले दवरले बंगाराचे वाटले दवरिले
बंगाराचे वाटले दौरिले आणि एक एक रास मोती हाडणे बंगाराची कॉईन हाडणे त्यांच्या वाटल्यान घाली आणि म्हणले जेवा म्हणून जेवंक जाताय खाऊंक जाताय खाऊंक जायना ताणी म्हणले हे कसे खाऊचे तू कला मस्करी करताय की हे कसे खाऊचे म्हणताना ताणें म्हणले बंगार खाऊंक जायना रुपये खाऊंक जायना मोत्यां खाऊंक जायना देखून दुळींत पडलेले तांदळाचे कण हांव विंचून आसलो तेच खायचे पडटात कितले आसल्यार दुळींत पडले तांदळा कण त्या खातीरच हांव विंचून आसलो कितले म्हजे लगी बंगार आसा रुपये आसा मोती आसा ती खाऊंक आमी कितले मूर्ख म्हणल्यार आमी ह्या मोनजा दितावून शिकाजी घरांत तुमच्या घरा गोरवां पाडे बैलां रेडे आसा ती आसल्यार तांकां इल्लें बांगार आनी रुपये व्हरून घाला माणकां मोतयां व्हरून घाला ती खाता ती सांगा खाता ती खावचे सोडा ती हुंगून व्हर एक पळयनात आनी आमच्या घरांनी कुंकणां आसात वयमो कुंकणां कुस्तीताना कुंकणां कुस्तीताना तांच्या खेमणी पांयांक चेन मेळ्ळी जाला ती थंय रावयता ती वस्तूंचे पाटल्या पांयान चिरलून सोडटात तिशी चेने मुदी ब्रेसलेट कुंकणांनी उस्तितना मेळ्ळ्यार चिरलून सोडतात आनी तांकां कितें जायची बंगार नाका रुपये तांकां नाका तांकां जाय ल्हानसो तांदळाचो कण गोवांचो कण खंय आसा तो मेळटा बरे ते उस्तितात आनी आज आमी म्हणटा जेजूची शिकवण आयकता आनी आमचे दोळे हळदुवे जावन गेलात पुरा मनशाक जियोंक भांगर गरज न्हय मनशाक जियोंक दुडू गरज न्हय ग्रेस्तकाय गरज न्हय पोटाच्या बुकेक दोन शिताकणांचं जायचे मोगाच्या भाऊ भयणान आनी ही देवाची जाणवाय आसल्यार पुरो ताज्या की वस्तें कांय तुका आनी म्हाका जायचें म्हणून ना जियाचे जाल्यार उदक जायचे जियाचे जाल्यार शीत जायचे भांगारा रुपया वरवीं जियोंक जायना जियोंक तुका देवाची जाणवाय जायची देखून डॉक्टर आंबेडकरान सांगलेलें एक उतार आसा तुज्या लागी दोन रुपये आसात जाल्यार एक रुपये तुज्या पोटाच्या बुके खातीर करची आनी एक रुपये देवाच्या जाणवाये खातीर करची हे जेवण तुका कशी पोटाची भूक थांबयता जाल्यार ही जाणवाय तुका कशें जियोंक जाय म्हूण तें शिकयता म्हणून जेजू म्हणटा म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार ही जाणवाय तुमच्या काळजांत वेता जाल्यार ही दैवीक जाणवाय तुमच्या काळजांत बसता जाल्यार न्हय जिबेंत मोगाच्या भावा भयणी जिबेंत जाणवाय घेवन वसनाकात शिरकोन पडतात एकडे एकलो ओडलो हांव ओडलो पास्टार म्हण सांगून एकल्याचो एक चेडवा भुरग्याचो देवसार धांवडोवंक गेलो खंय खंय गेलो देवसार धांवडोवंक हांव ओडलो पास्टार म्हाका पुरा बायबल येता म्हणून आणे हे देवचारला गेलें तें उलवुळतें आसा आणे किर्तन 91 सुरू केलें खंय 91 किर्तन स्टार्टींग कशें जो परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता म्हूण येणें सुरू करूं की तेणें सगळें किर्तन पटा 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 सांगून सोडलें खंय कोणें देवचारला गेल्ल्या पास्टार आसा थंय पास्टार आसा सुटोवंक गेल्लो ताजे हांवें उदक काबार जालें आजेले एक 91 किर्तन आसलें घेवन गेलो जिबेर आसलें घेवन गेलो आनी सुरू करूं की ताणें काबार कर सोडलें जिबेर घेवन खंय वसनाकात वेता जाल्यार काळजान घेवन वसा जावं शिकोवण दिवंक या जावं देवसार धांवडोवंक या कसलीय मातकार्यां तुवें करूंक जातात काळजां ती जाणवाय घेवन वस खंयचो देवसार तुजे मुखार रावना जिबेर घेवन वसनाका देखून जेजू म्हणटा म्हजी उतरां म्हजी शिकोण म्हजी जाणवाय तुज्या काळजांत रावता जाल्यार नन्न वाक्यव निन्न हृदयदली नेलगुंडीर उदादरे आनी फुडें वाच बे तुम्ही म्हजे ते रावशात जाल्यार तुम्ही म्हजे ते रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत तुमचे ते रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्ले की तेय तुम्ही मागयेत तुमकां ते मेळटले सगळें तो करता मोगाच्या भाव भयणी ताका आपणाया कोणांत हांव सगळें आयलां ताका आपणाया हे मंदीर भरा तेज्या जाणवायांत हे मंदीर भरा ताज्या शिकवण्यांत हे मंदीर भरा तेज्या आत्म्यांत
सगळे सगळे तो करता म्हणता कीर्तनाचो बुक अवस्वर तीस आनी सात पंचवी ओळ वाचबे 37 वर्स 5 वाच सगळे तो करता म्हणता तुझी वाट सर्वेश्वर अशी पोरती ताचेर विश्वास दवर आणि तो सगळे करतलो कोण सगळे करता फादर जेरी करता की एंड्रू करता की कोण करता ताजे ताई तुवें कितें करीचे तुजी वाट परती जे मनशां आमकां खंयची वाट दाखयतात देवसाराची न्ही मनशां केदाला वाट दाखयता तुमकां कळीत न्हय मेल्या उपरांत तूं मुखार वयताय मनशां मुखार वयतात आ तिका मनशांनी दाखोवची सिमित्रेची वाट तुमी चिंती नाकात बरी वाट दाखयतात म्हणून निमाणे येतात ती दुबय अमेरिका लंडन आसली पयली इनान निमाणे येतात गेलोय हांव तेका वाट दाखोवंक येता मुखार वयता खंय वयता मनशां थंय परती ना काय कोणा थंय परती देवा थंय परती दैवीक जाणवें थंय तुजी वाट परती देवाच्या शिकवण्याक तुजी वाट परती आत्मीक देण्याक तुजी वाट परती तो सर पदार देव मोगाच्या भावा भयण्यानो आशिर्वादांनी बेसावांनी भरलेलें जिवीत तुका आनी म्हाका फावो करतलो हेंच जिवीत हें उतार आयकल्ल्या भावा भयणीक सोमेन जेजू क्रिस्त फावो करून दी म्हणून आमी मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें आमेन.